नमस्कार. गोवा टुडेंत सिद्धी गांवसाचो येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. This headline is sponsored by Morning Mantra 360-degree organic range of herbal wellness products available at all chemist stores. फिर्यादी आयकूंक फडणवीस आमदार 1 to 1. मायकल सोदता घरकान्नीक तिकेट. झाटयो म्हणटा मायनिंग सुरू करात. हरिल्ले फुडारी सोदतात तिकेटी. इजिदोराक हुस्को. आपाची गोंयकारांक 7 उतरां. नोकऱ्यो बेरोजगारी भत्तो. 80% जॉब गोंयकारांक राखीव. मायनिंग अवलंबितांक म्हयन्याक भत्तो. केजरीवालाच्यो गोंयांत घोशणा. गोंयच्या आनीकूय पारंपारीक उत्पादनांक GI टॅग घेतले. नुस्तेमारी, शेती, पर्यटन, मायनिंग, फार्मा सारखेल्या उद्देगांनी निर्यातीची मोठी संद. गोंयांतूय वाणिज्य उत्सव. शाळा केन्ना सुरू करपाच्यो ते एक्सपर्ट कमिटीच्या निर्णया प्रमाण थारतले. मुख्यमंत्र्यान केले स्पष्ट. TTAGची चार्टर सुरू करपाची मागणी केंद्राच्या कानार. गोंय बीजेपीचो इलेक्शन स्ट्रॅटेजिस्ट देवेंद्र फडणवीस एका आमदाराक मेळून फिर्यादी आयकता. मायकलान शिवोले ताची घरकान्न उबी रावता म्हण कानार घाला. सगळ्यांक सरकारी नोकऱ्यो दिवप शक्य ना. मायनिंग बेगीन सुरू करात म्हण मयेचो आमदार मागता. हारिल्ले बीजेपीचे फुडारी खंयच्या आदारार तिकेटी सोदतात काय म्हण इजिदोराचो प्रस्न. फडणवीस म्हणटा ऑल इज वेल. आणि निवडणुका समोर आहेत त्या दृष्टीनं बीजेपीची जी काही स्ट्रॅटेजी आहे, कारण आपल्याला माहिती आहे की मायकल इज अ व्हेरी सिनियर लीडर, त्यामुळे तिकडची काय परिस्थिती आहे, स्ट्रॅटेजी आहे ती समजून घेण्याचा प्रयत्न मी केलेला आहे. काल जी धुसफूस झाली बघा, वैयक्तिक धुसफूस झाली, त्या संदर्भात काय म्हणायचं? काही धुसफूस वगैरे नसते. एखादा डिफरन्स ऑफ ओपिनियन एखाद्या विषयावर म्हणजे धुसफूस थोडी असते. सर, तुम्ही 1 to 1 प्रत्येकाशी संवाद साधताय, प्रत्येक आमदारांची. जवळपास 30 आमदार काल रात्री पण होते. तुमची स्ट्रॅटेजी नेमकी काय म्हणणं आहे? मी आता जे काही आमचे प्रमुख लोक आहेत त्यांच्याकडे जाऊन देखील वैयक्तिक त्यांच्याकडनं एकूण परिस्थिती समजून घेणार आहे, सो दॅट वी कॅन टेक म्हणजे एक इन्फॉर्म डिसिजन्स आम्हाला घ्यायचे. मला विश्वास आहे की गोव्यामध्ये परिस्थिती जी आहे ती पुन्हा सरकार निवडून आणण्याची परिस्थिती आहे. त्याच्यामध्ये फाईन ट्युनिंग करण्याची गरज आहे. मायकलान शिवोले घरकान्नीक दवरपाची तयारी केल्या. फडणवीस मायकलाक मेळून कोंगुटे केल्लो. सिन्स आय एम द मेंबर ऑफ BJP, आमी ताका सांगपाकूच जाय की आमची मिसीस डिलायला लोबो हे शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन बसता आनी ताका आमी हें सांगलेलें. तो तेंच्यान तुमकां ओके म्हटल्यार की फाटी सर तेणे ही स्माइल्ड आनी सेड दॅट रायट टायमार आमचें डिसिजन कितें आहा पळय तें जातलें. तशें पॉझिटिव्हली काय उलोवंक ना, नेगेटिव्हली काय उलोवंक ना, पूण आमी एक्सप्रेस केला. सरकारी नोकऱ्यांक तरणाट्यांच्यो लायनी. सगळ्यांक सरकारी जॉब दिवप शक्य ना. मायनिंग बेगीन सुरू जावंक जाय म्हूण मयेचो आमदार मागता. आता किती झालं तर माहीत चडशे लोक सगळे गव्हर्नमेंट नोकरी करतात. आज माझ्याकडे हांव ऑफिसान बसता, एका वेळा बसता तेन्ना 4-4 तास बसता हांव. 400-400, 500-500 भुरगे कामाक नोकरी करतात. सो आता इट इज हाय टायम हांवें मुद्दम तांकां सांगलें की तुमी सगळ्या लोकांक काय गव्हर्नमेंट नोकरी दिवंक शकना, जाल्यार मायनिंग इंडस्ट्री शुड बी ओपन्ड अप ॲट द अर्ली. हरिल्ले बीजेपीचे फुडारी खंयच्या आदारात तिकेट सोदता काय म्हूण इजिदोराचो प्रश्न. People who are defeated are saying that today we stand a chance. People who have betrayed the party also say I want to contest on BJP ticket. What right you got to claim when you have ditched the party? You have spoiled the party's chances of forming a government that are on their own. You cannot ask for ticket. Now every constituency the candidates are asking for tickets. So wait and watch. So I gave my explanation. सोपटे आणि बाबूस मनसेरातूय फडणवीसाक मेळ्ळे. काकोकर म्हणाले की 22+ भाजपच्या येणार आणि त्या प्लसमध्ये मीटिंग एक आहे. मी सिटिंग MLA आहे. 22तला पहिला नंबर माझा आहे. त्यांनी पांढरे नंबर 1 येतो. तिथून सुरू होते. कितीही दावे झाले असले शेवटी मी सिटिंग MLA आहे. Basically, we said no. As far as Kiswati, we said that I am confident that we will win all the 5 seats. Okay. No matter who says what. Tickets regarding
I have not spoken anything about any tickets or anything. So it was just my first meeting with him. Just it was a cordial meeting. Sorry? Rohit Monsara. Why? Why he's not a mayor? For assembly election. What? For the 5 of them, Rohit Monsara is there. Who 5 from them? Tiswadi. Well, I told you, no, he's already a mayor now. But this time I assure you, all the 5. Let anyone talk anything whatever they are. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. आपाच्या सरकार आयल्यार गोंयकारांक दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालाची 7 उतरां. प्रायव्हेट मळारूय 80% जॉब गोंयकारांक. मायनिंग अवलंबितांक 5,000 म्हयन्याक. पर्यटनाचेर निमून आशिल्ल्या फामिलींक 5,000 म्हयन्याक. प्रत्येक फामिलींत नोकरी मेळो मेरेन 3,000 बेरोजगारी भत्तो. गोंयांत स्किल विद्यापीठ. केजरीवाल 2 दीस जाले गोंयांत. सिस्टम ट्रांसपेरेंट करेंगे, अकाउंटेबल करेंगे और गोवा की जितनी भी नौकरियां हैं, सरकारी नौकरियां, गोवा के बच्चों को, हर बच्चे का अधिकार होगा, उसमें अप्लाई करेगा और ट्रांसपेरेंट तरीके से मेरिट बेसिस पे उसको नौकरी मिलेगी. नंबर 1. नंबर 2, गोवा के हर घर से एक बेरोजगार यूथ को रोजगार देने के लिए अरेंजमेंट करेंगे. नंबर 3, जब तक उसको रोजगार नहीं मिलता तब तक उसको 3,000 रुपए पर मंथ बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा. 4, 80% जॉब्स विल बी रिजर्व्ड फॉर गोवन यूथ. टूरिज्म पे डिपेंडेंट फैमिलीज जो हैं वो बेरोजगार हो गई हैं, उनके घर में खाने को कुछ नहीं है. तो जब तक उनका रोजगार रिस्टोर नहीं होता, उनका रोजगार वापस नहीं होता, तब तक उन फैमिलीज को 5,000 रुपीज पर मंथ दिया जाएगा. जो माइनिंग डिपेंडेंट फैमिलीज हैं, माइंस बंद हो जाने की वजह से वो भी भुखमरी की कगार पे आ गए हैं. जब तक माइंस चालू नहीं हो जाती और उनका जॉब रिस्टोर नहीं हो जाता, तब तक हर माइनिंग फैमिली को भी 5,000 रुपये महीना दिया जाएगा. तो स्किल यूनिवर्सिटी विल बी ओपन इन गोवा फॉर क्रिएटिंग जॉब्स. कि जो दिल्ली में काम हो रहे हैं वो उसको कॉपी कर रहे हैं. तो जब ओरिजिनल अवेलेबल है तो डुप्लीकेट की क्या जरूरत है. गोंयांत नुस्तेमारी, शेतकी, पर्यटन, फार्मा सारकेल्या उद्देगांनी निर्यातीक मोठी संद आसा. काजू लागवड, खाजेकारा सारकेल्या पारंपारीक वेवसायांक सरकार उर्बा दिवंक वावुरता म्हण मुख्यमंत्री उलयलो. आनीकूय पारंपारीक उत्पादनांक GI टॅग घेवपाचो सरकाराचो यत्न चल्ला. केंद्राच्या वाणिज्य उत्सवा सकयल गोंयांत 2 दिसांचो वाणिज्य उत्सव. Goa has a strong presence in fishing, agriculture, tourism and pharmaceutical sectors. We have also emerged as a manufacturing based in the several leading companies in areas of tires and tubes, the cement, the electrical machineries, automatic washing machines, the printed circuit board. The cashew processing has also been the traditional industries in the state. The 7 export item as the champion export sector of the state, which is carrying the export value of worth 1.16 billion and with the share of 76% of the overall export from Goa. The certain sectors of the states have been categorized the focus sector and in the state of export strategy. The state is coming up with a common processing clusters under the Spurti and which is for the paddy, vegetable, fruit, food processing, coir, chili and jaggery. Our government is working to get the GI tagging, geographical indicators for the more Goan products. Our government has organized the Antaprerana to encourage the young innovators and the startups about the possibility in the state of Goa. The state already has a single window system, and now the government of India has also come up with a national single window system, which has been integrated with the state, and Goa is one of the few states which has been onboarded in the first phase of this initiative. Government of India is working in collaboration with industry to push domestic manufacturing and increase exports to achieve the collective goal of Atmanirbhar Bharat. Goa is such a good location in terms of the logistics, in terms of airport connectivity,
We have it with us in the state of Goa. What we need to do is only try to see how we can exploit it and what is the best ways of doing business and best practices in other states. Goa is an established base for the pharmaceuticals industry and is an emerging destination for knowledge and knowledge-based industries such as biotechnology and IT. कसिनो, क्रूज, स्पा सुरू जाले. आता शाळा केन्ना सावन सुरू काय म्हण दरेकल्या पालकाचो प्रस्न. मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार सरकार एक्सपर्ट कमिटीच्या निर्णयाक रावला म्हण तो सांगता. गोंयांत चार्टर सुरू करपाची TTAGची मागणी खंय केंद्राच्या कानार घाल्या. सरकार केंद्राच्या रिस्पॉन्साक रावला. सगळं हळूहळू ओपन जाता. सो लोकांचे हे आसा की स्कूल आनी कॉलेजीस केन्ना मेरेन ओपन जातल्यो मरे आमी सांगला एक्सपर्ट कमिटी आपलो सजेशन दितले त्या सर TTAG अर्ज केला की चार्टर प्लॅन TTAGची रिक्वेस्ट घेवन आमी बी केंद्र सरकाराक बरयला की चार्टर फ्लायटांक येला. वेंचणुके आदीं मायनिंग एक्टिविटी सुरू जाता म्हूण मुख्यमंत्र्यान खंय उतर दिला. सावड्डेचो आमदार मंत्री दीपक पावसकार प्रुडंटा कडेन उलयलो. आदले इतलें सुरू जावचें ना म्हूण नव्या ट्रकांक खंय एंट्री ना. 2020 ते 21 वर्क ऑर्डर दिल्ल्या रस्त्याच्या कामांतली 40% कामां जाल्यात. मटेरियल आनी कामगार नाशिल्ल्यान खंय कामां उरल्यात. हे 100% मायनिंग चालू जावपा ना. हे लिमिटेड मायनिंग चालू जातले. पयलीं कशें वताले पर इयर 45 मिलियन हय 45-50 मिलियन टन एक्सपोर्ट जाताले आनी आमचो लोक रेडी. आतां तशें जावचें ना. म्हाजे हिसपान मॅक्झिमम 20 to 25 मिलियन टन एक्सपोर्ट जातले आनी दुसरे ते टिपर आनी रजिस्टर्ड जावचे ना. जे आमचे आसा ते ट्रक उरतले आनी नवीन ट्रक आनी घेवपाक मायनिंगाक आनी तांकां परमिशन मेळचें ना. 2020 आनी 2021 आमी जितल्या कामाची वर्क ऑर्डरी दिल्ली आहा तितल्या कामाचें कितें जालां 40% काम जालां 60% काम जालें ना. बिकॉज मटेरियल शॉर्टेज, लेबर शॉर्टेज. आपल्याक आनी बाबू आजगांवकाराक BJPची तिकेट आसाच म्हूण दावो. दोगूय मोगोंतल्यान उडी मारिल्ले. जेन्ना आमी भारतीय जनता पार्टी प्रवेश केले तेन्ना मुख्यमंत्र्यान माननीय अमित शाहजी कडेन उलोवन आमकां प्रवेश दिल्लो आसा. ते प्रमाणे म्हाका आनी बाबू आजगांवकाराक आमी सांगिल्लें आसा फुडली जी 2021 इलेक्शन आसा तेन्ना उमेदवारी ही तुमकांच मेळची आनी आमचें काम सुद्दां बऱ्यापैकी चलता. मायनिंगाचेर काब्रालाचे मुख्यमंत्र्या कडेन बोट. मायनिंग एक्टिविटी आता सध्या ट्रान्सपोर्टेशन बी चालू आसा. एक्चुअल मायनिंग सुप्रीम कोर्टान बंद केला न्ही. सो आता ऑनरेबल CMन स्टेटमेंट केला की आपण 3 महिन्या भितर करता म्हणून आता ताजेर चालू आसतलें. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळकार. आता कमर्शियल ब्रेक रोखडेच मेळुया. Narayana, one of the biggest educational conglomerate of Asia, now in Goa. Admissions open for foundations, JEE and NEET and also for school integrated program with GVM Ponda. For more details, contact us. बोरये बायपासार गाडी आनी ट्रकाच्या एक्सिडंटांत 4 जाणांक मार लागलो. आंध्रा रजिस्टर्ड गाडी. थळाव्यांकडच्यान कळटा त्या प्रमाण गाडी खंय ओवरटेक करताली. 2 चले आनी 2 चलयो. चौगांय हैदराबादची. चलयांक फ्रॅक्चर. चल्यांक मातसो मार लागला. चौगांकूय GMCंत शिफ्ट केल्यात. ट्रक ड्रायव्हराक पुलिसांनी ताब्यांत घेतला.
कुडचड्यार हेल्थ सेंटर डिसेंबर 2020 चालू जातलें म्हण सांगिल्लें ताचें कितें जालें काय म्हण काँग्रेसीचो फुडारी अमित पाटकराचो आमदार काब्रालाक प्रस्न. धड बस स्टँड ना, पार्किंग कॉम्प्लेक्स ना, 7.5 वर्सां जालीं धड हॉस्पिटल जायना. हीच उदरगत काय म्हण प्रस्न. जमना जाल्यार काब्रालान खंय राजिनामो दिवचो. तेन्ना मिस्टर निलेश काब्राल इज ऑन रिकॉर्ड सेइंग दॅट ड्यू टू कोविड ते हॉस्पिटल डिसेंबरान 2020 चालू जातलें. ऑल्सो ही इज ऑन रिकॉर्ड सेइंग की आमी पार्किंग लॉटान ओपीडी चालू केल्या. मिस्टर निलेश काब्राल, दिस इज योर डेव्हलपमेंट फॉर कुडचडें की आज कुडचडकारांक पार्किंग लॉटान तूं ओपीडी करता. हें तुजें डेव्हलपमेंट. 2015 तुवें हें हेल्थ सेंटराचें काम चालू केल्लें. आज 7.5 वर्सां जालीं तरी हें हॉस्पिटल कंप्लीट जायना. सो हें कुडचडकारांक जाय आशिल्ली वस्त ना, ती कित्याक कंप्लीट जायना? आज तूं सांगता पॅन्डेमीक लागले, फंड्स ना. अरे जर तर इन्फ्लेशन जालें जाल्यार तूं अंडर GSIDC प्रोजेक्ट दिल्ले, तुवें हें बांदला, स्पोर्ट्साच्या अंडर तुवें स्विमींग पूल बांदला. कॉन्ट्रॅक्टराक आपय अंडर एस्केलेशन क्लॉज करून दी. कित्याक जायना? इच्छा आसलेलें सगळें जाता. दुसरें, तुवें आज कुडचड्यार बस स्टँड म्हणून तो बांदलेलो ना, पार्किंगाची तुवें बिल्डींग बांदलेली ना, मार्केट कॉम्प्लेक्स ना. आनी जें आज आमकां सगळ्यांत इम्पॉर्टंट जें आसा गोष्ट जी हेल्थ, ते हेल्थाचें तुज्यान एक हॉस्पिटल जर करपाक जायना जाल्यार तूं आनी कसलो मिनिस्टर? आय थिंक ऑन मोरल ग्राउंड यू शूड रिजायन मिस्टर निलेश काब्राल. यू ओ एन एक्सप्लेनेशन टू द पीपल ऑफ कुडचडें. गोवा फॉरवर्डाचो शिवोलेचो युवा अध्यक्ष प्रितेश चोडणकार आनी ब्लॉक उपाध्यक्ष शाबी नायकान बीजेपींत एंट्री मारली. शिवोलच्या आमदारा कडेन कसलींच कामां जायनात. लोकांक विचारूनच बीजेपींत एंट्री मारल्या म्हण प्रितेश उलयलो. बीजेपीचो थंयचो आदलो आमदार मंत्री दयानंद मांद्रेकारान दोगांकूय पक्षांत येवकार दिलो. एक बरो योग, दुग्ध शर्करा योग, म्हणजे सगळे आमचे ऑपोजिशन सुद्दां वशालान खास करून एक बरें दिसता की आमचे दुस्मानूय आमच्या बरोबर, आमचे म्हणजे आतां दुस्मान न्हू, काल जरी आमी हें आसले, आज आमी सगळे मेळून मित्र जाले. जो विद्यमान आमदार आसा तेजें काम खूब स्लो जाल्लें. किमान तुमी म्हणू शकता आयज जी परिस्थिती आसा शिवोलेन आनी ती भरपूर वायट आसा. आनी खुबशे इश्यूज आसले जे आमी घेवन परत परत वयताले सांगपाक, आनी ते इश्यूज तेजेर कांयच हें जायना, म्हणजे कांयच वर्कआवट जायना, नॉट इवन 1%. आनी आमकां पासून पार्टीन रावन हे कांयच फायदो सोडात, पूण लोकां कडसून आमकां चड हें करून घेवचें पडलें. आनी आतां आमचेर असो प्रेशर येवं लागलो की कित्याक तुमी हें तेच्या वांगडा रावन फक्त आमचीच कामां अशीं न्हू, तुमचेंय काम जावना, आमचेंय काम जावना, आनी हे पार्टीची आमी कसली मिजाज मेळोवपाची? आंदोलनां जालीं, धरणे जाले, घेराव जालो, चवथूय जाली. पेडणे म्हामार्गा वयली फोंडकुलां आसा तशींच. एक्सिडंट नित्याचे. कितल्यांचो जिवूय गेलो तरी आमदाराक जाग येना म्हण मगोचो आरोप. मगो PWDच्या AE कडेन पावले. 10 दिसां भितर रस्ते जाग्यार घालिना जाल्यार पत्रादेवी ते कोलवाळ मेरेन फोंडकुलां जाग्यार घालूंक मगो तयार. आयज आमी हांगासर निवेदन दिल्लें PWD हांगासर येवन. पळयत जाल्यार हांगासर AE ना तो लिवेर आहा खंय. मागीर तेंच्यांनी आमचें तें एक्सेप्ट केल्लें आसा. आमी सांगलां कितें 10 दिसां भितर हे तुमी कितें तरी एक्शन घेवची म्हणून. तांकां हांगासर आतां चवथ जावन गेली. लोक हांगासर कितले ते होण्यानी पडोन मेलेय बी, लोकांक कितले त्रास जातात, गाडयो लोकांच्यो मोडटात. ते सरकार कितें गाडयो मोडल्या काय पयशे दिनात लोकांक. ताका लागून म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आहा आमच्या AE कडेन हे 10 दिसां भितर तेंच्यांनी हे एक्शन घेवचें. नाय जायना जाल्यार आमकां सांगचें तेंच्यांनी, म्हाका सांगचें मोगो तर्फे हे आख्खे पळय पत्रादेवी टील कोलवाळ पासून हांव सगळे होणे हे लोबरा घालून हांव करून घेता. सगळे हे ऑफिसर जे निगलेक वागता हेका पूर्णतः जबाबदार हो पेडण्याचो आमदार आसा. कित्याक हेणी 30% कमिशन घेवन पयलींच सांगलां. आमी जर हायवेच्या ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक ज्या तेंच्या जर सुपरवायझराक विचारपाक गेले जाल्यार इतने पैसे इतनाही काम होता है म्हणटा ते. म्हणजे हे पैसे कोणी खाल्ले? ह्या ऑफिसरांनी खाल्ले काय बाबू आजगावकरान खाल्ले काय प्रमोदान खाल्ले काय हो आमचो PWD मिनिस्टर पावसकरान खाल्ले?
कोरगांवकार क्रिकेटींतूच न्ही फुटबॉलांतूय बरे आसतले. फुटबॉलांत अशीच उमेद दाखयल्यार पेडणेचो तरणाटोय गोंयांत नांव करूंक शकता म्हण मिशन फॉर लोकलाचो अध्यक्ष राजन कोरगांवकार उलयला. मिशन फॉर लोकल आनी FC कोरगांव क्लबान पेडण्यापुरती फुटबॉल सर्त दवरिल्ली. सर्तींत 32 टिमी खेळ्ळ्यो. आज कोरगांव जर एक 32 टिमी लागीं येतात इट्स अ बिग अचिवमेंट फॉर माय कोरगांव. दिस इज जस्ट बिगिनिंग आसत म्हणजे कितें पयलीं जालें आसत पण हेच्या परत आमकां सुबेज करपाक जाय. सो हांव तुमकां एकदां परत सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता आख्या पेडण्याच्या टिमींक जे आसात बाय मिस जर हे फावटी येवंक ना तर नेक्स्ट टायम येवचे पण वी वील कीप दीस स्पिरीट रेग्युलरली. सी आयज कोरगांव फाल्यां आनी नागदरी आनी कोण तेंच्यांनी दवरचे पण लास्टाक आमी पेडणेकार म्हणून आमची एक टीम तयार जातले. तुमी जितले चड गेमी खेळटले तितले आमचे भुरगे वयर सरतले. वी आर ऑलवेज विथ यू पीपल ऑल द टायम अँड यू कॅन कॉल अस. आमकां केन्ना आपयात आमी तुमच्या मदत आसतले. MG मोटर्स इंडियान फाटल्या 2 वर्सांत 4 गाडयो लॉन्च केल्यात. हालींच तांणी MG एस्टर ही कॉम्पॅक्ट SUV लॉन्च केल्या. गाडी 10 लाख ते 17 लाख मेरेन रेंजींत आसतली. ऑक्टोबरांत खंय मार्केटांत येतली. पर्सनल AI असिस्टंट सिस्टम हे एस्टर SUVचें खाशेलें फीचर. Ashwin, the CEO for Priority Auto Links. I head the MG dealerships in Goa, and this is the new Aster that you have seen is launched today. It's the 4th car that MG has launched in past 2 years, and this is the flagship model which has autonomous level 2s that you can two that you can see. The vehicle has artificial intelligence in it, and it's going to be the safest car on road in the price segment, and it's going to be a segment creator. So this would be the MG Aster for you. The starting price approximately, it's not going to be precise because they are yet to launch the price. So it should be somewhere around the ex-showroom should be 10 lakhs to 17 lakhs. So this would be the pricing that would be revealed shortly. What time will the customer can buy? Basically the booking would start from October, and you should get it soon after that. बुलेटिन इतल्यान सोंपता. प्रुडंटाक लायव्ह फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक पेज, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. 4 चौगांत मास्क घालात, विस्कळ भोवात, सॅनिटायझर वापरात, वाशिनाचे 2 डोस घेयात. बी प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.